सो वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. तर आयज आमी येयला आमठण एट डॅमार. खंय पडटा तो? साळा शाळा सा गोवा आसा तेजे गुगलाचेर शाळा साळान आसतात न्हू गो. सा गोवा घातला असनोड्या फुडें म्हणून आसा बिचोलेत म्हणून. सो बिचोले सायडीन पडटा तो आमचो आमठण डॅम. आनी थंय पळोवपाक शकता म्हाजे पार्टनर आसा आनी वत येयला हांगासर. आनी हे गार्डन सारकें जबरदस्त आसा. हांगा येता जाल्यार तुमी 5 उपरांत येवपाची. सावळी सारकी तुमकां दाखयता पळोवपाक. जबरदस्त व्यू आहा आनी फोटोग्राफी सारकी जबरदस्त जाता हांगासर. सो आतां आमी बरी फोटोग्राफी केला हांगासर आनी आतां मातशें वत येयला. सो सावळेन कशें दिसता तें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. सो तुमी केन्ना टायम मेळ्ळो जाल्यार हांगासर येवचें. तुमी गुगलाचेर आमठण डॅम म्हणून मारीत जाल्यार तुमकां ही प्लेस मेळटली. सो तुमी केन्ना टायम गावलो जाल्यार हांगासर विजीट करचें. सो हे म्हाज्या फाटल्यान गार्डन आहा, तुमी पळोवपाक शकता. सांजच्या टायमार बसपाक बरी प्लेस आहा आनी खुबशे अशें तुमी पळोवपाक शकता हांगासर बेंचीस आसा बसपाक. आनी हो आसा तो डॅम. तो वयर वचून मागीर दाखयता तुमकां. वत लागता मातशें. जबरदस्त डॅम आहा सारको. सो व्हिडिओ तुमी फूल पळयात. तर तुमी पळोवपाक शकता हांगासर जो आमचो डॅम आहा थंयच्यान 4 व्हिलर वयता, 2 व्हिलर वयता. पूण एक रिक्वेस्ट आहा, ते सायडीन 4 व्हिलर येता तुमकां हे सायडीन रावपाक जाय. सो असो व्यू आसा हो. सामको बरो डॅम आसा हांगासर. फोटोग्राफी प्लेस एकदम बेस्ट आहा. तुमी इवन सांजची जाल्यार आनीक बेस्ट. वारो सारको जबरदस्त लागता हांगासर. येना गो वारो बरो येता हांगा. आमी थंय रावता. गाडी येता जाल्यार आमी उरतले हांगा. सो आतां ऑन द फ्लोर म्हटल्यार आमी डॅमाच्या वयर आसा. सो हांगा फोटोग्राफी सारकी जबरदस्त जाता सांजच्या टायमार. सो पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान हो आसा डॅम, आमठाणे डॅम. आतां येयला वत. सो लांबच्या लांब आसा आनी हांगाच्यान गाडयो वयता 4 व्हिलरी आनी 2 व्हिलरी. सो म्हाका दिसता ते सायडीन गांव आसतलो खंयचो तरी. सो हांगाच्यान गाडयो 2 व्हिलर आनी ओनली फक्त 4 व्हिलर पास जाता. तेन्ना व्हडल्यो गाडयो वचना हांगासर. आनी पळोवपाक शकता तुमी हो डॅम काय बरो डॅम आसा. आनी जस्ट हे सायडीन सकयल गार्डन आसा तें पळय. ते जस्ट ना आमी गेल्ली. वाटे वयतना जबरदस्त व्यू मेळटा हांगासर. रस्त्यार रावन तुमी सुद्दां फोटो मारपाक शकता. सो अशे तरेन येयल्ले आमी सगळीं जाणां. सो मातशी मजा कशी येवंक ना. येयली गो भरपूर येयली. आमी जस्ट फोटो मारपाक गेल्ली.
सो फोटो सारके बरे येता थंय गार्डनान. सो फोटो मारपाची एक उमेद भागली. सो आयचो संडे आमचो पास जालो. सो लेट्स वेट फॉर अदर संडे. थँक यू.